Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. Actually तें मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राजा कडल्यान एक्चुली ताजो एक एडवायजरी कमिटी ताजेर सेटअप जाल्ली आसा ऑन the issues लायक हें तुगेले जे विमेन सरपंच आसात, सरपंच, डेप्युटी सरपंच, ते तांचे घोव जावं कोण तांचे वेलविशर जे तांकां पॉलिटिक्सान हाडटा ते एक्ट एज प्रॉक्सी अशें म्हणून आमकां एक लेटर आयिल्ली, म्हणजे ताजेर सर्वे करचें अशें ह्या संदर्भान तो विशय आशिल्लो. सो जी एनसीडब्ल्यूच्या चेअरपर्सनान हो विशय खूब लागींच्यान हातान घेतलो आनी ताजी जी कमिटीची जी एक कमिटी मेंबर आसा, एडवायजरी कमिटी मेंबर, ती chairperson member secretary of national commission for women आसा, मिनाक्षी नेगी म्हणून. सो तांणी ते सगळ्या चेअरपर्सनांक म्हणजे स्टेट कमिशनांक ते धाडले आनी तुमी ताजो नियाळ घेवचो अशें सांगलें. सो आमी त्या प्रमाणे डायरेक्टरेट ऑफ पंचायताक लेटर केलें. It was somewhere in May आसतलें बी, आनी तांचे कडल्यान आमी डेटा मागलो तेन्ना आमकां 87 टोटल 191 पंचायती न्ही त्यो, सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा. सो 87 सरपंच आनी 106 डेप्युटी सरपंच आसा असो तांणी आमकां डेटा दिल्लो. आनी तांच्या डेटान तांणी म्हणिल्लें की अशे प्रकार नील आसात म्हणून. पूण केन्ना केन्ना कितें जाता, थोडेशे उक्त्यार बी येना आनी कंप्लेनी ना म्हणटकूच नील अशें जाता. तेन्ना आमी खंय तरी तांकां पॉलिटिक्सान जर सारकी बरे भशेन काम करतली जाल्यार तांकां आमी डिसिजन मेकींग पयलीं शिकोवपाक जाय न्ही. सो त्या धर्तेचेर आमी वेगवेगळीं सेशनां तांच्या खातीर घेवया, अवेरनेस करुया अशें आमी ठरयलें आनी तें आमी तो लास्ट मिटिंगेन आमी ते मिनेटायज केले.